हो विचार माझ्या न्ही जाल्यार आमचे सगळे जे सालिगांवचे माझे कार्यकर्ते माझे हितचिंतक आसा तेंच्या मनान आयिल्लो. 2 दीस पयलीं गुढीपाडवो जालो आनी गुढीपाडवो हो असोच आमचो एक फेस्टिवल. हिंदू धर्मान आमी तेका नवें वर्स म्हणटा, म्हणजे हिंदू कॅलेंडरा प्रमाणे आमचो गुढीपाडवो हे आमचें नूतन वर्स नवें वर्स म्हणटा. आमी जशें सेलिब्रेट करता 31st नायट आनी फर्स्ट इयर इंग्लीश कॅलेंडर, अशेंच म्हाका दिसता होय दीस आमी सेलिब्रेट करचो अशी संकल्पना घेवन अशे विचार घेवन आमी हो प्रोग्रामाचो प्लॅन केलेलो. आनी म्हाका खरेंच खोशी भोगता की तुमी इतल्या संख्येन आयचे हे नवे वर्साचें सेलिब्रेशन करपाक लागून सालिगांव मतदारसंघ आनी स्पेशली गिरी गांवान असो केन्नाच प्रोग्राम जावंक ना. हो सरपंचान सांगलेलो, पूण असो एक प्रोग्राम गिरी गांवानूय जावचो आनी आमचे सगळे मतदारसंघाचे लोक, आमचे सायडीच्या मतदारसंघाचे लोक, आमचे सगळे टुरिस्ट ह्या प्रोग्रामाक येवन ह्या प्रोग्रामाचो आस्वाद घेवचो. आमची एकूच विचार आशिल्ले की नवें वर्स सुरवात करता आसतना आमची परंपरा राखून आमची संस्कृती हेजे विचार करून आमी हो नवें वर्स सुरवात करचें म्हणून. आनी एक भक्तिमय म्हाका दिसता वातावरण आमी सुरवात केली दिंडी, म्हणजे सगळी आमच्या मतदारसंघाची बायलां दादले येवन दिंडी सुरवात केली आनी ती दिंडी तेंच्यांनी घेवन हांगा जेन्ना पावले तेन्ना म्हाका दिसता ढोल ताशाचें पथक तुमी पळयलें. एक बरी सुरवात नवे वर्साची, एक धार्मीक प्रोग्राम, एक आमची संस्कृती राखून, एक परंपरा राखून म्हाका दिसता हो प्रोग्राम आमी विचार करून हाडलेलो आसा. आनी हो सगळो हाडला आमी तुमकां लागून. आमी ह्या प्रोग्रामाक पयलां आसतलें की बरे बरे नामनेचे कलाकार आमचे गोंयचे, आमचे पुराय देशाचे, तशेंच तुमचो सारेगमप हेजो विनर जसराज जोशी होय फाल्यां परफॉर्म करतलो. कितलेशेच ढोल ताशे पथक तेंच्यांनी हांगा परफॉर्म केल्या. फाल्यां बायलांचो हांगा ढोल ताशे पथक तेंचोय फाल्यां परफॉर्मन्स आसतलो. आनी सगळ्याकून आवडेचो आनी कंटिन्युअसली तुमी जो रिक्वेस्ट करतालो असो हो प्रोग्राम अभंग रिपोस्ट होय प्रोग्राम आनी काही वेळान हांगा सुरवात जातली. तुम्ही सगळे जाण हांगा आयले आनी नव्या वर्साची सुंदर सुरवात केली आनी म्हाका दिसता भक्तिमय प्रोग्राम आमच्या वातावरणान ही सुरवात जाली. हेका लागून म्हाकाय खोस भोगता. हांव खरेंच आमचे ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां देव बरें करूं म्हणटा की ते हांगा वांटेकार जाले. आमचे मिनिस्टर, आमचे चीफ मिनिस्टर सुद्दां हांगा येवपाचे आशिल्ले पूण काही कारणाक लागून ते पावूंक ना. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हणजे आनी एक गजाल की जे आत्तां तुमी सत्कार मुर्ती हांगा पळयल्या ती म्हाका दिसता आमची संस्कृती आसा ही फुडें व्हरून आमच्या फुडल्या जनरेशनाक कशी दिवची हेका लागून काम करता. तेका लागून आमी तांकां आयज सगळे आमचे भजनी कलाकार जे आसा जे गिरी नांवान तेंच्यांनी म्हणजे कितले वर्सां जालीं ते भजन प्रस्तूत करता. देवळांनी आसूं खंयच्या धाकटे मंचेर आसूं, पूण ती आमची संस्कृती हांव म्हणटा परतून ती आमची फुडें व्हरता आनी फुडल्या आमच्या जनरेशना कडेन ती कनेक्ट करून दिता. सो तांकांय हांव आयज देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमच्या गिरी गांवांक तेंच्यांनी भरपूर आमकां तेंच्यांनी हेल्प केलेलो आसा. आनी सांगलां तशें अभंग रिपोस्ट तुमी सगळे हांगा रावले आसतले तेका लागून आमचे यूथ जे आसा हे कंटिन्युअसली म्हाका रिक्वेस्ट करताली की अभंग रिपोस्ट सारको प्रोग्राम आमच्या गांवांनूय जावचो. सो तेका लागून स्पेशली तुमकां लागून हो प्रोग्राम आमी हांगा हाडलेलो आसा. हांव चड वगत आनीक घेना, म्हाका खबर आसा तुमच्या मनान कितें चल्लां पळय तें. सो तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक आनी एकदां आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. आनी चड टायम घेनासतना थोडेच वेळान आमचो ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टर उलयतलो आनी तुमच्या मनान जें आसा आमी तुमी इतले वेळ रावल्यात तो अभंग रिपोस्ट हो म्हाका दिसता आमी प्रोग्राम बेगींतल्या बेगीन सुरवात करुया.